फाल्यां जर कोणी जर एक्सिडेंट जावन आमचो भुरगो मेलो जाल्यार हाजो रिस्पॉन्सिबल फक्त हो निलेश काब्राल आसतलो आनी हें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतलें आनी कोण आसचो ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल थंय हो आमगेलो रोहन देसाय जो जेई आसा ताका घेवन सगळें इन्स्पेक्शन करतात, सगळीं नाटकां ही चालू आसा. ही फक्त नाटकां मिडिया दाखोवपा लागून. तुका रस्त्यार हाडपाक शकता, तुका रस्त्यार हाडटलो, गरज पडटा तेन्ना रस्त्यार हाडटलो. आज ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो स्पेसिफीक मुद्दो म्हणल्यार आमचे रस्ते आनी रस्त्या लागून जे डेथ जाता आनी इंजरी जातात त्यो. तेजे बरोबर आमगेले विशालान आमगेल्या पंचायतीक आमचो जो सरपंच आसा किस्तोदियो फेर्नांडीस हेणें काल एक रेजोल्युशन घेवन आमी आमच्या असोल्डा पंचायतीन 39A आमच्या गांवान आमच्या असोल्डा पंचायतीन टोटली रिजेक्ट केले आसा. सो ताका लागून हांव बाब किस्तोदियो फेर्नांडीस आनी तेजी फूल टीम एका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, बिकॉज ही हॅज मेड अवर एंटायर पंचायत विलेज पंचायत असोल्डा व्हेरी प्राऊड. जी सरकारा अगेन्स्ट एक अशी स्टेप घेवप म्हणल्यार ताका लागून तुका एक मोठी काळीज जाय पडटा. ताका लागून हांव बाब आमचो सरपंच किस्तोदियो फेर्नांडीस म्हणटा ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. दुसरें आतां एक स्पेसिफीक पॉयंटार येता, हांव विशालान कितें उलोवपाचें तें उलयलें. जो तिळामळा वयल्यान बाणसाय म्हणल्यार जो स्ट्रेच आसा रस्त्याचो, जें काम सद्या सामकें जोरान चालू आसा, जें काम सामकें जे जोरान सद्या चालू आसा, तो सद्या आमच्या कुडचड्यार डेथ झोन जाल्लें आसा. आज सकाळीं थंय 2 बायकांचो एक्सिडेंट जावन दोनूय बायकर ग्रिवियसली इंजर्ड जाले आनी म्हाका अशें कळटा की एक बायकर भितरलो सामको क्रिटिकली इंजर्ड जाला म्हणून. आमी मार्च म्हयन्याक आमी एक ड्रायव केल्ली कुडचडे फ्रंटा अंडर. तेन्ना आमी गोवा फॉरवर्डा मेंबर नाशिल्ले. तेन्ना आमी कुडचडे फ्रंट म्हणून एक आमचो ग्रूप फॉर्म केलो, जाचो प्रेसिडेंट आमचो बाब सुशांत वस्त आसा. तेज्या अंडर जेन्ना मारुतीगडा सकयल तो आमचो एकलो भुरगो एक्सपायर जालो एक्सिडेंट जावन, तेन्ना एक सेफ्टी ड्रायव केली. आनी कुडचडे एरियेन जितले रस्ते आसा ज्या कडेन खंय काम चालू आसा थंय जितले बॅराकेड आसा ताचेर आमी फूल रेडियम मारून सगळें म्हळ्यार जाग्यार उडयल्ले तेन्ना. आनी तेन्ना सोनफातरेर आमी एक व्हिडिओ घातिल्लो की थंय कलवटां आसा, रस्तो वायडनींग जाला पूण मदीं मदीं कलवटां आसा. टोटल आमगेले तिळामळ टू बाणसाय धरले जाल्यार टोटल 11 कलवटां आसा. सो रस्तो हांच्यांनी वाडयला आनी ती मदींच कलवटां आसा. सो रातचो बी कोणी आयलो थंय जाल्यार डायरेक्ट कलवटां बायक घालपाचो आनी पडपान नाक मारून मरपाचो, असल्यो खबरी त्यो आसलेल्यो. सो तेन्ना आमी सरकारा फुडें एक अपील केल्ली की ती कलवटाचें काम आसा तें जाता तितल्या बेगीन ऑन वॉर स्केल हातान घेवन तें काबार करचें म्हणून. हाची दखल घेवन सरकारान टेंडर पसून काडलें. आतां म्हजे फुडें हे डॉक्युमेंट थोडे मेळ्ळे म्हज्या हातान. टेंडर काडिल्लें एक्चुली पयलीं केन्ना टेंडर म्हणल्यार पयलीं काडलेलें केन्ना हेका फेब्रुवारीन. मागीर तांची सगळे प्रोसेस बिसेस सगळें जावन 23/6/2026 तेंचें सगळें काम जालें आनी ऑन इमिडिएट बेजीस, इमर्जन्सी आशिल्ली म्हणून ऑन इमिडिएट बेजीस हें टेंडर कंप्लीट करचें म्हणून आमच्या गव्हर्मेंटान सांगलें. प्रिंसिपल चीफ इंजिनियरान सांगलें की ऑन कित्याक थंय हे म्हजे फुडें सगळें आसा, हे डॉक्युमेंट सगळें आसा म्हजे फुडें आतां, डॉक्युमेंट सगळें आसा. मागीर तुमकां तेंय दाखयता हांव. हातून भितर पळय आमचो ऑनरेबल MLA निलेश काब्राल थंय हो आमगेलो रोहन देसाय जो जेई आसा ताका घेवन सगळें इन्स्पेक्शन करतात, सगळीं नाटकां ही चालू आसा. ही फक्त नाटकां मिडिया दाखोवपा लागून. तेणें हें इवन आपले पळय ऑफिशियल पेजीचेर पसून घातलां. निलेश काब्राल व्हडलें held a review meeting and conducted inspection of ongoing road widening तिळामळ along with engineer, contractor, TA. मागीर इंस्ट्रक्टेड हें व्हडलो हो तेणें सामको हें केलो म्हणल्यार आपणा खरें लोकांचें पडोन गेला आनी आपूण हें काम सामकें वॉर स्केलीचेर काबार करतलो असो म्हणून तेणें व्हडलो देखावो केलो आनी लोकांक दाखयलें हें बाबा आपूण करपा आपणा मना आसा म्हणून. हें आमच्या हातां पडटनाच आमच्या हातां पळय हो एक PWD एक रिपोर्ट हातां पडलो. हो PWD रिपोर्ट जेन्ना हें काम जें 11 कलवटां काम आशिल्लें तें 3 कॉन्ट्रॅक्टरां अलॉट जालें. ऑल टुगेदर 3 कॉन्ट्रॅक्टरां हें काम अलॉट जालें आनी ओवरऑल त्या कामाचो म्हाका दिसता हें कितें तरी व्हॅल्युएशन केल्लें 11 कलवटां मेळोन 6.5 ते 7 कोटी व्हॅल्युएशन केल्लें ह्या सगळें कामाचें. आनी हें काम इतली इम्पॉर्टंट आशिल्लें. आज सकाळीं सोनपातरी एक्सिडेंट जालो, एवरी डे काल एक एक्सिडेंट जालो, एवरी डे ते एक्सिडेंट जाता, ती लोकांले जीव वता. आमकां दिसलें सरकार मातशें सेन्सिटीव जावन हें काम हातांत घेता म्हणून. तें करतना आमच्या हातांत हो पेपर मेळ्ळो पळय. ह्या पेपराचेर कितें बरयलां हांव शॉर्ट तुमकां वाचून दाखयतां. हें सगळें टेंडर सगळें करून सगळें हें जालें, इमर्जन्सी म्हणून हें टेंडर हें केलें. तितून भितर आतां आमचो हो आमदार आसा तेणें कितें केलें, कित्याक लागून केलें हें तेणें आमकां आतां हें दिवपाचें, कितें एक्सप्लेनेशन दिवपाचें. हाजेर कितें बरयलां जाणा, मीन वायल नोटेड 25/5/2026 ऑनरेबल श्री निलेश काब्राल ऑनरेबल MLA ऑफ कुडचरे कॉन्स्टिट्युएंसी एड्रेस टू
Honorable Minister of PWD on 8/8/6/2026 with the marginal remarks of PWD Minister on request of Honorable MLA of Kurchare constituency to cancel above mentioned work म्हळ्यार कितें जें काम PWDन काडलेलें हें इमर्जन्सी आनी हें काम जाता तितलें बेगीन करपाचें म्हणून तें आमच्या आमदारान हें पळय हें PWD लेटर आमच्या आमदारान निलेश काब्रालान कुडचड्या वयल्या आमदारान हें काम कॅन्सल कर म्हणून सांगलां. आतां तेणें हें काम कित्याक लागून कॅन्सल करपा लायलां तेजें एक्सप्लेनेशन आमकां काब्रालान दिवचें. कित्याक लागून हें काम कॅन्सल करप म्हणल्यार आमच्या लोकांचो जीव धोक्यान आसा. हें जर काम कंप्लीट जाल्लें आतां तो सोनपात्र एक्सिडेंट जायनाशिल्लो, काल एक्सिडेंट जायनाशिल्लो. सो हें निलेश काब्रालान आमकां एक्सप्लेनेशन दिवपा जाय. तुवें हें बाबा काम हाडून दवरलें कित्याक? आतां आमकां भितरले सोर्सीस आमची मेळटात त्या प्रमाणे आमकां कळटा की ताजें जी कितें पर्संटेज आशिल्ली ती एक कॉन्ट्रॅक्टर भितरलो दिवपा रेडी ना जालो म्हणून हें काम तेणें हाडून दवरलें अशी आमकां भितरल्यान PWD भितरल्यान इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा. ना जाल्यार हें काम हाडून दवरपाची गरज कांय नाशिल्ली. कित्याक काम हाडून बॉक्स कल्वर्ट बॉक्स कल्वर्ट बांदपाक व्हडलेशें कांय ना तुका. बॉक्स कल्वर्टा लागून लोकांचो हांगा जीव कोणा पडटा. फाल्यां जर कोणी जर ते एक्सिडेंट जावन आमचो भुरगो मेलो जाल्यार हाजो रिस्पॉन्सिबल फक्त हो निलेश काब्राल आसतलो आनी हें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतलें आनी कोण आसचो. फाल्यां समज जर आमचो कोणी भुरगो एक्सिडेंट जावन कोणी इंजर्ड जावं ना जाल्यार सोंपो आमी थंयचो रस्तो ब्लॉक करून उडयतले. कित्याक हें काम जावपाचें आशिल्लें आमच्या काब्रालान हें काम हाडून दवरलें. आनी हांव काब्राला एक सांगपाक सोदतां, तुगेले 4-4.5 म्हयने उरल्या. येते 59-29 तुगेले तो पोटले बॅग कलेक्टर ते अशें भोंवता पळय लोकां फुड्याक तुजें कमिशन एकटेन करपाक तांकां सांग बंद कर म्हणून. आज व्हडली टॅक्नॉलॉजी येयल्या, आज लोकां फुड्यान कॅमेरा येयल्या, आज लोकां फुड्यान मायक येयल्या, आज लोकां फुड्यान व्हडली गॅजेटां येयल्या. कोण थंयच्यान केन्ना तुमगेली शुटींग काडटलो आनी व्हायरल करतलो म्हणून कळपा पसून ना. मागीर तूं सांगनाका हय ते आपूण न्ही तो म्हणून मागीर सांगनाका. आनी अशें दिसनाका की आमचे फुडें पावना म्हणून. अशें कोण व्हिडिओ काडून आमच्या फुड्याक पावोवपाक शकता आनी पावले जाल्यार पसून तुका कळपाना. सो हांव तुजे फुड्यान रिक्वेस्ट करता की तूं जाता तितले बेगीन हें बॉक्स कल्वर्टा काम हातान घे आनी हें काबार कर. कित्याक हो लोकां जिवा इशू आतां, हो जिवाचो इशू. फाल्यां एक पसून जीव गेलो जाल्यार एक फॅमिली उद्ध्वस्त जातली. तुका हें पडोन गेलें ना. तूं व्हडलें सांगतालो मरे वयर एक इंटरव्यू तुगे पळयलेलो. सरकार तुगेली कामां हाडून दवरता म्हणटा तूं. सरकार कामां हाडून दवरता हें काम सरकारान तुका अलॉट केलेलें जेची टेंडर जालेलें तें काम तुवें लोकांक करपाक दिलें ना मरे कॉन्ट्रॅक्टराक. आनी तूं खंयच्या तोंडान सांगता सरकार आपणा कामां हाडून दवरता म्हणून. तुजी तुका काम करपाक तुका फक्त आपणाले पोट भरपाचें. तूं भायरसान आयलो कुडचड्यार येवन तुवें धंदो केलो. कसलो धंदो केलो? तूं सांगता आपूण हो बिझनस केलो, तो बिझनस केलो म्हणून. प्रत्येक कुडचडेकाराक खबर आसा तो कितें धंदो केला तो. प्रत्येक तोंड उक्ते करनाका. प्रत्येक कुडचडेकाराक खबर आसा तो कितें धंदो केला तो आनी कितें केला त्या कुडचड्या बरोबर. व्हडलो संत जावन भोंवनाका. तुगेले सगळे आमचे फुडें आसा. गरज पडटा तेन्ना आमी सगळे काडटले. आतां तरी जागो जा. एनवायर मिनिस्टर आसतना तुवें खंयची परमिशनां दिली, कितें केलें? PWD मिनिस्टर आसतना तुवें कसली कांड केली, सगळे डेटा आमचे फुडें आसा. एक पळय कशें आसा, आमी मनीस तसो तूंय मनीस. सो तुका दूख दिवपाक आमकां नाका. पूण एक कुडचड्याचो आमदार तुका भायलो मनशां आमी कुडचडकारांनी हाडून माथ्यार बसयलो हेजो अर्थ अशें न्ही की कुडचडकार वीक आमी. तूं आमच्या कुडचडकारालो इतलें आमकां लायटली घेवं नाका. घेतलो जाल्यार आमचे फुडें म्हाजे फुडें इतली पुरावे आसा. तूं रस्त्यार हाडपाक शकता. तुका रस्त्यार हाडटलो, गरज पडटा तेन्ना रस्त्यार हाडटलो. नमस्कार गोंयकारांनो. आयज स्पेशली हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो कारण पयल्या सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमच्या दत्तराज बाबाक तशेंच आदित्य बाबान एक रेजोल्युशन दिल्लें पंचायतीक आनी त्या 39A वयल्यान. आनी तितून भितर हांव किस्तो देव तसो आमचो पंच ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे तेणें बरे भाशेन आमचे दत्तराज बाबाचेच तशें तेजे बराबर आदित्य देसाय तो नासलो आनी तेणें 39A वयल्यान तेमी रेजोल्युशन दिल्लें. तेणें बरे भाशेन तें मानून घेतलें. दुसऱ्या सुवातेर आयज काळजाक दूख भोगता म्हणपाक स्वता म्हजे काळजाक दुखू आसता. कित्याक BJPन म्हाका केन्ना सूख दिलो ना, म्हाका न्हू गोंयकारांकूय सूख दिलो ना. आयज तर पावसाचो तेंप आनी इतलो लेट येयला पावस आनी हेमी लेट येयलो हें फायदो काडलो ना. वयल्यान हेमी आमकां आनी फोंडा उडयलो आहा. रस्त्याचें आत काम स्टार्ट केलो आहा आनी आयज तो चोवपाक गेलो जाल्यार कुडचड्या मदें कालच्या मदें आयच्या मदें कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ल्या. मार्चाच्या म्हयन्यान ज्या टायमार रोड वायडनींग म्हूण रस्तो वाडयले त्या टायमार जायत्या शेतांनी
ज्या टायमार उदक वयता ओळ वयता ते जाग्यार तेमी ते पॅक करपा थंय इसरोले हे केसो इंजिनियर ते हांव नको आनी आमकां हांवें छाडल्या कोण आहा तें हांव नको हांव एक जाणा हितून कित तरी भलाई म्हणटा ती आमी कुडचडा वयल्या आमदाराक वयता हे मातशें हांव जाणा दुसरें म्हणटा ते त्या जाग्यार सणफातरींग तशेंच टाकेकोडे शेताय दोनी वाटेनी आनी त्या जाग्यार रस्ते वायडनींग म्हूण तिका व्हडले व्हडले गॅप गायलो आहाय कित्याक वोल्टी वो त्या जाग्यार वचपाचे अंडरग्रावंड कितें तरी हें आसा उदकाचे त्या जाग्यार पॅक करपाचे ओ त्या जाग्यार कितें लावपाचें ही जबाबदारी आसली ह्या गोवोरमेंटाची आनी PWDची पूण ते फेल जाले त्या जाग्यार कितें तरी एक अपघात जालो मार्चाच्या म्हयन्यान आनी सनफातोर मेस्ताचो वाडो त्या जाग्यार भुरग्यांनी दत्तराज बाबाक तशेंच त्या टायमार आमी कुडचोरे फ्रंट आमचो आहा आनी त्या टायमार कुडचोरे फ्रंट दत्तराज बाबान रातच्या मदें वचोन हे ज्या ज्या जाग्यांनी शेतांनी हे रस्ते तेमी सारके पाडावन दवरलेले होडकुले व्हडले व्हडले होडकूल दवरलेले त्या जाग्यार वचोन तेमी रेडियम लायली रातच्या मदें आनी ही गरज चालवली कित्याक इतलेशे आतां लोक मेला कुडचड्यार हे आमच्या आमदाराक दिश्टी पडना कित्याक तो फकत वयर दिसत म्हाका CMय घरा कडेन आनी CM वयता दिल्ली आनी तेगे वयर आहा तो भोंवता संवसारभर हे आमकां गोंयकाराचें ना म्हूण इंडियेच्या पोडान गेलें ना आतां 39 इयराचे जे कितें दत्तराज बाबान इनिशिएटीव घेतले खरेंच हांव काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा पयलीं सुद्दां आनी खूब हॅप्पी कित्याक आमचें गोंय काबार जाल्लें आसा कंप्लीट काबार जाल्लें आसा वयता थिंगा लोकांगे शेत पुरयन रस्ते वाडयताय म्हूण मेगा प्रोजेक्ट हाडले गांवान हाडले मेगा प्रोजेक्ट हे कोण परमिशन दिता रे कावन्सिलर नाजाल्यार पंचायत नाजाल्यार DCP हे हांव म्हणटा लोकांचे परवानगी नासतना रस्ते केद आहा लोकांक उदक येता लायट येता तेच सोय नासतना तुमी परमिशन कितें स्वताचें चिंतून तुमकां कमिशन तुमकां भलाई मेळ्ळी पूण गोंयकाराचें तुमी मात पूण चिंतलें ना कित्याक तुमी गोंयकाराचें पळोवन गेले ना गोंयकाराचो तुमकां त्या टायमार उगडास जाता इलेक्शन लागीं पावता त्या टायमार तुमी सगळे लोकांक दिता लोकांच्या घरांत 5-5 हजारां लोकांच्या घरांत दाळ रेशन पासून पावता त्या टायमार आज चोवपाक गेल्यार लोकांच्या घरांत झाड पावता बरें आहा वयता तिंग त्या जाग्यार पूण आतां तुम्ही ज्या टायमार झाडां रोवपाची कापपाच्या टायमार तुम्ही भायर सरना मरे लोकांचे शेत काबार तेन्ना पावना मरे न्हूय काबार तेन्ना पावना मरे आतां लास्ट म्हादळीन गेली आं कोण उलयना न्हूयचे आहा त्या भितरले कोळसे हाडटा त्या टायमार जेटी येताली त्या टायमार दत्तराज बाबान कुडचडा वेल्यार तेणें अधिकार घेवन तो एक आमचो राखणदार जालो पुलिसो आमचो राखणदार कित्याक तेणें आमची न्हूय आमची तेणें राखली हे लोकांचे कितें काय म्हणटा तें हेल्थाचे एक हे आहले डेंजर आहले आमगे हेल्थ कित्याक कोळसो येता टायमार कोळसो जे टायम पास जाता कितलेशे किलोमिटर पयस वयता आनी लोकांक स्वास घेता त्या टायमार लोकांच्या भितर वचोन लोकांचे लंग्स पिळावपाक शकता आनी लोकांक जाय ते जाल्ले आहा ना न्हू कित्याक कोळसे ट्रेन येताच पूण ज्या टायमार न्हूयच्यान येता तेन्ना जाताले दत्तराज बाबाच्यान त्या कोण दाखयलें हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा हे दत्तराज बाबान इनिशिएटीव घेतली आनी काळजा मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा असोल्डा पंचायतीकूच कित्याक 39 ह्याच्या वयल्यान तेमी इनिशिएटीव घेवन तेमी काम मुखार व्हेलें देखून